आमकां पणजे फायर स्टेशनाक 14 आणि 13 मिनटान कॉल आयले. ऑन द स्पॉट आमी गाडी टर्न आउट केली. वाटेक सगळे ब्लॉक आले तरी आमी ब्लॉक क्लियर करून पुलिसांनी सपोर्ट केलो. आयले आनी पयले जाल्यार एकदम व्हडल्या टॉवरार, वयल्या टॉवर नेव्या ब्रिजाच्या टॉवरार उजो पेटला. सो आमचो वयलो जो मॉनिटर म्हणून आसता तेतून आमी उजो पाडलो की रेंज भरपूर पयस आशिल्ली आनी ते फूल टाकी मारून रिजर्व मातशें थोडो स्टॉक आयला रावला. सगळे मारून आमी उजो पालयलो आहा. ऑलरेडी क्लियर आहा. 4 जाण मनीस आसले थंय. उजो जेन्ना पालयल्या उपरांत तांकां देंवपाक मेळना ते तेंचे डेथ जातले आसले उजो पालवंक नासलो. सो उजो पालयल्या उपरांत ते देंवल्यात आनी आतां सद्या सेफ आहा सगळें. इतल्या पोजिशन आमी सांगूंक शकना कोजा फायर कितें आहा तें, कित्याक आमी चड पयस आहा न्ही. आमचे जे सुपिरियर आसतले ते मागीर डिसायड करता पळयतले खंय कित्याक खातीर उजो पेटला वतो ते चॅक करतले मागीर तुमकां सांगूंक शकता. कांयच कळना डिस्टन्स चड पयस आसल्या कारणान आमी पळोवंकूच शकना वचोंकूच शकना न्ही थंय न्ही. ह्या पुलाचेर एक अपरकीत जायत आसा. पयलीं एकलो कामगार वेल्डिंग करतना भाजून सोंपलो. उपरांत क्रेन पडली आनी शुक्राराक घडलां तें तिसरें अपरकीत. GSIDCन कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान उजो कसो लागलो ताचेर डिटेल रिपोर्टूय मागला. आयज दनपारां थंय एक मायनर फायर इन्सिडंट जाल्लो. म्हणजे आमी जो हेजियन क्लॉथ म्हणजे आमचो साक जो आसता तो आमी क्युरिंगाक ताका रॅप करता. म्हणजे पियर 33 जो आशिल्लो म्हणजे आमचो मांडवेच्या पणजे सायडींतलो तिरार आनी त्या साकाचेर म्हाका दिसता कितें आयदर वेल्डिंगाची गॅस कटिंगाची ठिणगी पडली नाजाल्यार शॉर्ट सर्कीट जालां आसतलें आनी थंय ताका उजो पेटलो. एक मायनर फायर इन्सिडंट आशिल्लो पूण एक आमच्या फायर डिपार्टमेंट आनी पुलिसेन एक कमेंडेबल जॉब केलें. म्हणजे एक पीक ट्रॅफिकान पसून तांणी एक बरे भशेन ती परिस्थिती हाताळ्ळी. दो इट वॉज अ मायनर इन्सिडंट GSIDCन एक ताजेर इन्क्वायरी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागल्या. कन्सल्टंटाकय सांगलां की डिटेल हाजेर रिपोर्ट जाय म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.